10 lines on bear in Konkani. Da Olio Boram Folla Voir. Bear munche Bora amche Konkani भाषेन. ह्या फळाक इंग्लिश भाषेन इंडियन जुजुबे वो जेजुफास माउरिथियाना अशें म्हणूनय वळखतात. हें एक धाकटें फळ जें गोल आसता आनी तें व्हडल्या बोराच्या रुखाचेर वाडटा. हें फळ चड फामाद एशियंत, आफ्रिकांत आनी मिडल ईस्ट देशांनी. आमी ह्या फळा वयर आनीक जायती माहिती घेया. फुडें जशें परी ताचे वेगवेगळे फायदे आनीक आमच्या जिवाक कित्याक पासून हें फळ बरें पळयतें. Hi friends, mogacha ishtano. Welcome to my channel konkanilearn.com. Here I have few videos which might be useful to you, so do watch them. To create these videos takes a lot of effort and time. Therefore, show your love by at least saying hello to me on every video. That will be great because that will make me feel, viewers are watching my videos. 10 lines on bear in Konkani da Olio Boram Folla Voir. आता आमी सुरू करूया. Firstly, बोर एक धाकटें फळ जें रुखाचेर मेवता. ह्या फळाक इंडियन जुजुबे आनी जुजुफेस माउरिथियाना म्हणून वळखतात. सेकंड, हें फळ गोल आसता आनी पांचवो वो हळदुवें रंगाचें आसता. थर्ड पॉयंट, तें खावपाक गोड लागता आनी थोडीं फळां मातशे आंबटूय लागतात. जशें परी आपोल वो नासाप लागता तशें. फोर्थ पॉयंट, हें फळ चड फायद्याचें कारण हातून धागे आनी विटॅमिन सी आसता. फिफ्थ, जाणा जाव विटॅमिन सी आमच्या जिवाक बरी घोडसाण दिता आनी दुयेंसां पयस दवरता. नेक्स्ट, बोरांत धागे आसतात जे आमच्या पोटाक बरे म्हणटात. सेवेंथ, लोक बोरां वेगवेगळ्या भाशेन खातात. कोण तोन्नी वो पिकलोलीं खातात आनी थोडी लोक रांदपाक उजार करतात. हें फळ ऊन शारांनी जशें परी एशियांत आनी आफ्रिकांत किलतात. नेक्स्ट पॉयंट, हें एक धाकटें फळ तुज्यान मौजेन चलता चलता खावंक जाता. नाइन्थ पॉयंट, आयकिलां त्या प्रमाणें थोडो लोक एकदम रुचीचें जॅम करतात आनी डिजर्ट्स करूंकूय उजार करतात. एंड फायनली द 10th पॉयंट, बोरांचो रूख मातसो कांट्यांचो देखून ताचे वयर वसोंक मातसो कास्तीक पडटा. आखरेक शेवटाक 10 lines on bear in Konkani, the conclusion. शेवटाक हें फळ फकत रुचीचें न्हय पूण खूब पौश्टीक आमच्या जिवाक. तुवें ताजें सुकें रांदून आनी जॅम ते भायर डिजर्टांत घालून खावपाक जाता. मातशें आंबट रुचीचें पूण जायत्या फायद्याचें. ह्या पासत तुवें जरूर हें फळ बाजारांत मेवल्यार घेवन खावचें. तर हो व्हिडिओ सजमतां तुमकां बरो लागला आसतलो म्हूण मोग दाखोवया फकत लायक आनी कमेंट करून. हांव मेवतां तुमकां बेगीन आनीक एक व्हिडिओ घेवन. टील देन बाय बाय आनीक मोग आसूं दी.